जीवावाक्या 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 जीवावाक्या. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. लुकाचो 18वो अध्याय वळू 1 तावन 8 पर्यंत. विधव स्त्रियेची आणि नीतिकर्ताची वपार. दैर सुखय नासता सदांच मागणे करी जय म्हूण शिकोवचे खातीर जेजून आपल्या शिसांक ही एक वपार सांगली. एका शहरांत एक नीतिकर्ता आसलो. देवाची भिरांत जावं मनशांची पर्वा जावं ताका नातली. त्याच शहरांत एक विधव स्त्री आसली. ही ताचे सरशीन केदाळाय येवन अशें म्हणटाली, न्याय कर्ण म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतली म्हाका राखून व्हर. जायतो काळ पर्यंत नीतिकर्त तिका काणस हालयना जालो. पूण अक्रेक आपणा इतल्याक तो म्हणा लागलो, देवाक हांव भियेना आनी मनशांक हांव लेखिना खरें. तरी हे विधव स्त्रियेच्या दोशीं खातीर पुणी हांव तिका नीत कर दितलो. ना जाल्यार ती परत्यान परत्यान हांगा येवन म्हाका विरार कर्ण म्हजो जीव कातली. उपरांत सोम्यान म्हळें, त्या खोट्या नीतिकर्तान कितें म्हळें तें तुमी आयकलें न्हय वे. तशें जाल्यार आपणा लागीं दीस रात बोब मारतल्या आपल्या विंचलल्यांक देव नीत कर्ण दिवचो ना गाय. तांकां आदार दिवच्यांत तो आनिकी गळाय करीत गाय. हांव तुमकां सांगतां, बेगीच तो तांकां नीत कर्ण दितलो. देवाचे उतर हे. मोरी मागण्याची स्त्री. एका काळार ती आमचे बरीत एक सादी स्त्री, पूण मागणें इल्लें करताली आनी मागणें करतना बडव्यान उलयल्लें. बडव्यान तिका सांगल्लें, तिका समजालें. आमी मागण्याची मनशां जावया. तितलेंच एक ल्हानसो नियाळास. कित्याक म्हळ्यार मागणें आमचो उस्वास. प्रेयर इज अ ब्रेथ. ज्या घरांत, ज्या कुटुंबांत, या ज्या मनशाच्या जिणयेंत मागणें बंद जाता, सकास उस्वासय बंद जाता कुटुंबाचो. हें इतलें एक आमकां समजलें जाल्यार बरें मोगाच्यान. देखून एक पवित्र बरयणार म्हणटा, खंयचे कडेन आल्तार सकयल सकयल वेता थंय समुदाय सकयल सकयल वेता. आल्तार जावं दी इगर्जेंत या आल्तार आमच्या घरा. खंय आल्तार सकयल येता म्हळ्यार आल्तारीक मान ना, थंयसर समुदाय आळवण वेता. एक ल्हानशें भुरगें आनी आवय, त्या गांवांत पावस नासलो खंय. सदांय सांजेर तेर्स कर्ण आंबोरी कर्ण जाल्यार मागीर न्हिदच्या प्रास पयलें मांद्रे लागींच दिंबेर पडोन दोगांयनी मागचें, ये देवा पावस दी. आनी हें ल्हानशें भुरगें सदांय बारी उर्बेन आवय लागीं येवन मागणें करता. पूण त्या एका दिसा हें भुरगें येत ना गे. कशें कशें ये गो पुता मागया म्हळ्यार येना गे. तेणे येता. आवयन परतून सांगलें, परतून येना. मागीर परतून जोर केलें आसता, येना गो तूं, पावस नाकाय आमकां. मागीर तिशीनीशें वचून आहलें. मागीर वचून रातीक रात जाल्ली, बागला किळपरां घाल्ली तांणी. भुरग्यान वचून किळ काडली काय धांवलेंत खंय वस्त्र मोळच्या पात्रा लागीं वचून हें दिसाक खेळटाना ल्हानशी एक बोंबी डॉल सोडून आयिल्लें थंय पात्रा कडच्यान. वचून धांवन वचून आन्न परतून किळ घालन आवय कडच्यान येवन दिंबी घालन मागणें करूंक लागलें खंय. त्या भुरग्याचो एक भावार्थ मोगाच्यान. सदांय मागलां, पावस येवना, पूण आज मागल्यार काय पावस आयल्यार बोंबी भिजता न्ही गे. वॉट ए फेथ. तसलो एक भावार्थ ल्हान भुरग्याचो. एक
एका रेतीरे वेळार फादर बिनू म्हणलो नांव असो एकलो पाद्र्याक म्हणालो एका ल्हानशा फिरगजेक ताका रेतीर दिवंक आपयलें केरळ असो तो मलयाळी पाद्र्याक मागीर हाका साक्रिस्तीच्या देगेनूच ताका एक ल्हानशें रूम दिल्लें ल्हान फिरगस आनी फिरगजेंतलो याजक मालगोडो लायलें एक 72 वर्सां प्रायसो त्या दिसा हाचें सगळें पयल्या दिसाची रेतीर जाली हाचें सगळें काम जावन मागीर सक्रामेंताक म्हळ्यार साक्रिस्त्याला गिनता हाचें रूम सक्रामेंताक एक भेट करून मागीर न्हिदता म्हूण येताना हाका इगर्जेंत एक रडुल्लो आवाज आयकता काय हाका एक तर खाऊ जेनी जाली काय कोण आबा कांय रेतीरे काय इल्लीं कांय रावल्यांत की कांय तकली गुवन कांय पडुल्ली म्हणून आतां जाग जाली की बागील बंद जाला म्हूण रडटात की म्हूण लो अशें उक्तें करून पळयता आसतना आल्तारीच्या मुखार वो पाद्र्याप दिंबेर पडून हातांत एक कागदाची चीट कान घेवन तातूंत बरयलां खंय सुमार हात वयर करून मागता खंय रोडोन मागता खंय वो पाद्र्याप मागीर हाणें डिस्टर्ब करचें नाका म्हूण सांगून थंय लो पळोवन वो गेलो दुसऱ्या दिसा सकाळीं ब्रेकफास्ट करतना विचारलें खंय फादर काल तुमी रोडोन मागतल्यात न्ही कितें मागतल्यात ते म्हणालो खंय मागीर तुमच्या हातांत एक चीट आली वय कालच्या दिसा रेतीरेक 23 जाणां येवनान म्हणलो खंय 20 आनी ल्हानशें आसतली फिरगस कांय सब स्टेशन कोण ना हाका सगळ्यांची वळख हाका 20 आनी 3 जाणां येवनान म्हणालो खंय तांची नांवां बरोवन काणगिनान दुसऱ्या दिसा परतून राती को मागता खंय तांणी थोडीं नांवां मारल्यान ताणें मागीर हाणें च्या पियेतना दुसऱ्या दिसा परतून विचारलें आसता फादर तांणी थोडीं नांवां मारल्यान न्ही वय तांतले 4 जाणां आयल्यात म्हणालो खंय निमाण्या दिसाई थोडीं नांवां मारूनान गे मागीर विचारलें गे तें कितें काल जालें ना त्या गांवांत नांत म्हणालो खंय एका मलगड्या याजकाची एक जिणी आमकां ताचे बरी जावचें ना तरी मनशाच्या जिणयेंत इल्लेशें मागणें जाय मोगाचें न्हू आनी म्हाका एक आपुरबाई भोगली आमच्या कोडयाळच्या प्रासी हांगा तुमी घरांत पयस आसात हांगा इगर्जेक येवन मागचें सड आसा देवाक अर्गां दिवया आमी कित्याक म्हळ्यार आमकां म्हळ्यार म्हाका दिसता आमचो लोक मस्त आसा एकामेकाक तिका सपोर्ट आसा म्हणून देव तिके वयस आसल्यार व्हडणी म्हणून भोगता जावं की पुरो पूण हांगा पळयलें काल पळयलें पोर पळयलें आजय पळयलें जायतीं जाणां दिसा मोदें विविध गांवचीं मनशां येवन दनपारांचें वताक बारा येवनी मागतात जाल्यार भावार्थ आसा म्हूण जालो देवाक आमी अर्गां दिवया सांत आगोस्तीन म्हणटा कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च भावार्थाचें दिरवें त्या बुकांत ती कोंकणीन तर्जुमो केला मनशान देवा मुखार मागतलीं जाय गे मनशां मुखार न्ही आमी मनशां कडेन मागोंक भारी हुशार आमचे कश्ट दूख खंत आमी मनशां कडेन सांगता आमी मनशां थोड्या काळाक कांय इल्लेशें आमकां इल्लेशें कॉन्सलेशन दिवंक पुरो पूण मनशान देवा मुखार मागतलीं जाय गे देवा म्हाका हें दी म्हाका तें दी म्हूण सांगता आसतना असलें आमच्या मोतींत आसूं दी मोगाच्या न्हू मागणें म्हळ्यार सगळो दीस दिंबेर पडोन मागचें न्ही ताची गरज ना म्हळ्यार आमकां बाकीचीं कामां आहात पूण इल्लेशें मागणें सगळ्यांनी करी जंय आमी करना जावं म्हणटना मागण्याच्यो 3 साद्यो संगती मात्र तुमच्या मुखार दवरता पयल्या भागान मागणें म्हळ्यार पयल्यान पयलें एक संबंद इट इज अ कायंड ऑफ रिलेशनशीप ल्हानशीं भुरगीं एक घडी आवय दिसना जाल्यार रडटात एक घडी पूण आवय दिसल्यार पुरो आवयन ताळो काडल्यारय पुरो भुरगें रडना पूण थोडे पटी बापायन ताळो काडल्यार सांगल्यार ह्या बापायन उखल्ल्या कुठे भुरगीं रडटात ल्हानशीं भुरगीं म्हळ्यार बापाय चिमटो काडटा म्हणून न्ही तांचे हातच रप्प बापाय भुरग्यां मारिनात ते काम करन कोयती धरन माडा सोडून माडये पडोन या स्पानरा स्क्रू ड्रायव्हरान धरून हात रप्प जाल्यात भुरग्यांक दुखता ल्हानशा भुरग्यांक देखून बापायन उखल्ले कुठले मारता या चिमटो काडटा म्हणून भोव मारची नाका मागणें एक संबंद मोगाच्यान पूण तीच भुरगीं तितके व्हड जावन येता आसतना आवय दिसना जाल्यार रडनात ताका कारण आसा कित्याक म्हळ्यार कांय म्हणी कांय पेटो आयलो दिवड आयलो मम्मे म्हळ्यार पुरो भुरग्यांनी आवय खंय आसल्यार येता म्हणलें भुरग्याक गोत्ता दिस इज वॉट रिलेशनशीप आमच्या जिणयेंत देव दिसना आमकां देव दिसल्यार आमी वाचना प्रॉब्लम ते देखून पोरण्या सोल्ल्यान म्हणलें मयजे तूं वच आमी वचना आमी वाचचें ना कित्याक देव दिसना आमकां देखून देवाक आमकां पळोवंक जायना मोगाचें न्हू पूण देव आसा सदांच आसा वो संबंद आमचे थंय आसल्या वेळार जावं दी ती मार्केट या जावं दी बसार या रेलाचेर या खंय आमी आसां म्हाका मागणें करूंक या तुमकां मागणें करूंक कश्ट भोगनात सगळ्यांक आमकां इगर्जेक सगळो दीस येवंक जायना इगर्ज पयस आसा
खंय आसल्यार हो संबंध देखून सांब पावल म्हणटा धर्मदुतांची कृत्यान ऍक्ट्स ऑफ द अपॉस्टल्स चॅप्टर 17 वर्स 28 देव आमचे तावन पयस ना. देव आमकां लागीं आसा. आमी आसचें उठचें बसचें न्हिदचें सगळें आमच्या सोबयातें आमच्या देवातें. हो संबंध आमी कर्ण घेतिल्ल्या वेळार मागणें अर्थाबरी जाता. खंय मागोवंक जाता. बस सारेतानय आमकां तेर्स म्हणून वचोंक जाता. कितेंय करूंक जाता. हो संबंध आमचे थंय आसूंक जाय. देखून देवाक सोदची गरज ना. देवाक सोदून वेळ पाड करचो नाका. देव आसा. हें पयलें. दुसरें मागणें म्हळ्यार अर्गां दिवचें. ग्रॅटिट्यूड थँक्स गिवींग. उपकार आठवणी. हांवें पळोवन त्या मनशाक कोणेकलो मुंबयचो मनीस खंय ग्रेस्त मनीस बरें मस्त उदार काम करता खंय इगर्ज बांदून की मस्त कुमोक केल्या कोण गेल्यार कुमोक करता. पूण मागणें रजार तितकेशे फाटीं गया मनशाचें. मनीस बरो मनीस. 80 वर्सां प्रायाचेर युरिनरी ब्लॅडराचें इल्लेशें प्रॉब्लम जालें खंय लिकेज प्रॉब्लम इल्लें सुरू जालें. मागीर डाक्टरा कडसून गेलो आसता. गेल्ल्या वेळार डाक्टरान म्हळें खंय चड जावन 70 इयर्सा उपरांत 70 जाल्या उपरांत सर्जरी करूंक डाक्टर तिगे भियेतात. हाची 80 जाल्यान 80 जाल्यान. डाक्टर म्हणलो खंय तिगे रिस्क आसा. पयशे इल्ले चड करसात. पयशे कितले कांय 8 लाख करसा जाले. पयशांचे विशय ना म्हणलो. पयशे प्रॉब्लम ना करया म्हणून धैर्यान वत्तू म्हणलो करया म्हणून ऑपरेशन केलें. कर्ण अनेस्थेशियाचो पावर उणो जावन सादारण मोतीर येताना सकाळ मागीर उलोवंक सुरू करतात. पयले हाणें सांगलो शब्द हो खंय ये देवा फाटल्या 80 वर्सांत हांव तुवें धर्माकत पुरा रिपेरी केल्लें आनी आतां इल्लेशें लिकेज सुरू जाल्ल्या वेळार 8-8.5 लाख दिजे पडले न्ही. तें रिपेरी कंप्लीट जाता म्हूण कांय धैर्य ना. परतून प्लंबिंगान दिल्यार रिपेरी येवंक की पुरो कुत्त ना. पूण पळया त्या मनशाक 80 वर्सां प्रायाचेर हें भोगलें. ये देवा सगळें तुवें धर्माक रिपेरी केल्लें. आतां इतले दिजे पडले. मोगाच्यानो आमच्याच जिवाक आमी पळयलें जाल्यार कितें एक विशेशता आमच्या जिवाची. वायट सूख चिंती नाकात. आमी एक बाथरुमाक वॉशरुमाक गेले जाल्यार युरीन पास करचें म्हूण चिंतल्यार युरीन पास जाता. ताचे उपरांत ते मसल्स अशे टायट जाल्ले. नेक्स्ट आमी परतून वचून चिंतल्यार मात्र कसली एक मांडावळ. कसली एक मांडावळ देवाची. हे आमी आमकांच पळयल्यार पुरो काय दिंबेर पडोवन मागणें करूंक कांयच कस जावचें नात. देखून उपकारी मोण जायचें. चिंती आमचो हे मुंगायो आमचो हात बेंड बागाना जाल्यार जेवचें कशें. कशें जेवचें. हात न्हिटत आसा जाल्यार हें बागाना म्हूण चिंतया. जर तर चिंतया आमची घुमटी गुवाना अशी मारो कसो उतरचो. सकाळचें पळयतना आमच्या वयल्यान कांय 4 कारां पास जातात. जायना. चिंती आमकां बागोवंक जायना या दिंबी घालूंक जायना. आमच्या जिवाचेर आमी पळयचें मोगाच्यानो. दनपारां जेवल्लें आतां जिरोन जालें. चिंतया जेवणात जिरोनांतलें डम्मू जालें जाल्यार पोट म्हणी अशंत रावलें जाल्यार या काल राती जेवल्लें आनी जिरोना जाल्यार. देखून हर एका घडये उपकारी मोनाची जावचें. तेंच एक मागणें देवा तुका थँक्यू. वटलें कांय करीचें म्हणून ना. 2-3 2 वांटे दर्यो कितलें मिठाचें उदक वयर वेता. पूण सकयल येताना पावस येताना मिठा उदक येता गी काले म्हणटात तुमी. इतलें दर्याचें उदक मिठाचें उदक मिठूच वयर गेलां. पूण सकयल येताना मिठा उदक येता गी येना न्ही गी. हर एक थेंबो उदकाचो थेंबो इतलें नितळ. जर तर मीठच आयिल्लें जाल्यार कांय उरतें ना. कांय उरतें ना. पूण तरी तर पडीं पावस आनी पुरो येताना आमचें कशें चिंताप कशें कोलो एक पावसा बावय सांत म्हळ्यार सत्री व्हरूंक कस जातात म्हणून. त्या तुळू भाशेन ते उलयता एंचिना साउदा बर्सा माराया म्हणून. पावस आयल्यार साउदा बर्सा न्ही गे. पूण पावस 1-2 वर्सां येना जाल्यार सगळ्यांचें साव जाता न्ही गे. सक्कड मरतात. देखून आमी हर एकली उपकारी मनाची आमी जावंक आमकां मागणें म्हळ्यार तेंच मोगाचें न्हू. हे दुसरो भागवो म्हळ्यार एक संबंद दुसरें उपकारी काळीज. जेवताना पळया तुमी कितले पटी आमी अशें करून हात बशयेक घालून JCB भाशेन कसो तोंडाक येता पळया. थोडे पटी जेवताना करंट बरो चलता. पूण एक दीस मनीस सुकोवन हें शीत हांगा गेलां गी वचना न्ही. या एक दीस म्हणी त्या तारल्यांची घडी अशी करून दोळ्यांक म्हणी गेल्या गी करेक्ट येता हांगा. आनी JCB देवान आमचो हात पळोवन
जेसीबी पळोवन देवान हात केल्लो न्ही, आमचो हात पळोवन जेसीबी केला मनशान. कल एक देवाची जाणवाय मोगाच्यानो. एक पोपायाची बी आमी घाली जाल्यार कितल्यो पोपायो वर्सां घातल्यान, आनी त्या एका पोपायाच्या भितर कितल्यो परतून बियो. हें सगळें आमी चिंतलें जाल्यार देवाची कसली एक मांडावळ, कहली एक मांडावळ. देखून हर एका घडये देवाक उपकार आठोवंक आमकां केदींच कांय पुरो जावचें ना. थोड्या कर्मणी गांवांत माड आसतले. खंयच्या माडाक सड्ड नारळ जावचे? एकच वस्त्रमूळच्या माडाक, नाल्यार नानयेच्या माडाक. ताका खालन तुमी बिस्लरी उदक वतात गे ना. आनी तें ओतुलें मेळ्ळें उदक मोगाच्यानो चिंतल्यार तें कशें तितलें नितळ जावन वचून बोंड्या भितर रावता वचून. आनी एंत आमी ओतुल्लें उदक तर बोंड्या भितर रावल्लें जाल्यार कितें जाती गजाल? एक बोंडो म्हणी पियोंक जातो गे. हें चिंतल्यारच देवा अर्गां तुका हर एका घडये दिंबयेर पडून एक हात वयर करून देवा तुका अर्गां. मनशाची कितें मोगाच्यानो दोळ्यांक दिसनातले ते 46 40 आनी 100 क्रोमोझोम्स ते सांगाता येतात. ते परतून वाडावळ जाता तांतलो एक ल्हानसो भाग मनशाचो फाटीचो कण जाता. ल्हानसो एक भाग दोळे जातात, पळोवंक शकतात. एक ल्हानसो भाग काळीज जाता, आनी एक भाग लंग्स जातात आनी काळेंपरा जाता, आनी एक भाग पाय जातात. हें कशें जाता आमकां समजत ना. देखून हर एका घडये हे देवा तुका अर्गां उपकारी मनाची जावची. देखूनच उपकारी मनाची जावंक आज आमकां आपोवणें. आनी तिसरें मागणें म्हूण सांगल्यार देवाक आयकोवचें. जायते फावटी आमी टायम पाड केला, आमचो वेळच पाड केला. कित्याक म्हळ्यार देवाचें मन बदलोवंक आमचें मागणें करचें. आमचें मन बदलोवंक न्ही, मागणें आमचें मन बदला जाय. कोण एकलो धाकटो भुरगो जॉनी इस्कालांतल्यान घरा येवन मम्मी कडेन म्हणलो की मम्मी आज आमी 13 वर्सो मुंबय इंडियाचें कॅपिटल जावंक भेटोवन दिया म्हणलो. काल्याक रे पुता, दिल्ली एक आसा न्ही. ना ना मम्मी आमी आज मुंबय कॅपिटल जावंक एक मागया म्हणून. मागीर मम्मीन विचारलें आसा काल्याक रे म्हणून. ना ना मम्मी तें एका मार्क्साक टिचरीन विचारलें इंडियाचें कॅपिटल खंयचें म्हणून, हांवें मुंबय म्हणून बरयलां. कोलो एक चालू चेडो पळय येदोसो ल्हान जाल्यार. आमचें मागणें तशें. म्हळ्यार देवाचें मन बदलूंक देवा म्हाका आतां चिंतना पावस जाय जाय, म्हाका आतां वत जाय जाय, म्हाका आतां तें जाय. देवाचें मन बदली जाय ना. देखून देवाचें मन बदलूंक आमी मागणें करचें नाका, वेळ पाड करचो नाका. मागणें करन आमचें मन बदला जाय. कोण एकल्यांत खंय दूख कोणी नात, भाऊ भयणी कोणी नात, तरणाटे भुरगे काजाराची प्रायपरा जाल्ली आनी हाचें मागणें खंय. हे देवा म्हाका कांय नाका, हांव म्हाका कांय विचारना, म्हज्या मम्मीक एक बरो जावं दी. हें चेडूं मात खंय गेल्यार दीस काडीत. तोलें आमचें मागणें. कोणे कडेन भुरगीं सदांय हर एक फावटी वर्सा पिकनिकाक येताना तांच्या व्हडली मांयक आपोवन व्हरतालीं खंय. पयलीं एका म्हयन्या पयलीं सांगतालीं व्हडली मांय आमकां पिकनिका वचोंक. त्या वर्सा कितें विसरोन गेलें खंय. भुरग्यांक सांगूंक उडासत ना. मागीर पिकनीक तिका कळला, ही पिकनिका येतात म्हूण तिका कळला, म्हाका सांगूं ना. रागान बारीक कडकडले आसतली. मागीर त्या दिसा सकाळीं सांगलें खंय माय आमी पिकनिकाक येता तुवें येजे. आनी आतां ही व्हडली मांय म्हणाली खंय आनी जायना पुता, हांवें ऑलरेडी आज सकाळीं जावन मागोवंक सुरू केलां, सांजेर आज गडगडो पावस येचे. हांव येना म्हणली. कहली व्हडली मांय पळय आमचें मागणें तशें ना. देखून मागणें देवाचें मन बदलूंक न्ही, मागणें आमचें मन बदला जाय. कोणे एकल्यान म्हळें खंय दुसऱ्या महाझुजा वेळाचेर आमी मागलें पुरा बॉम्ब पलतोरच्या इतलान पडले. आमी मागलें आनी पुरा बॉम्ब पलतोरच्या इतलान पडले. आमच्या इतला पडना, ती मेली. आमचें मागणें थोडे फावटी तशेंच. आतां देवापोण्या पासून ती जायत्यांनी मागूंक सुरू केलां. हे देवा देवापोणे दी, आमगेर न्ही तांगेर दी. तांणी तेंत मागचें खंय. देवा देवापोणे दी, आमगेर न्ही तांगेर दी. तांगेरी नात आंगेरी नात ना. मोगाच्यानो हे 3 संगती उडास दवरया. एक ल्हानसो संबंद. हे देवा तूं सगळ्यान आसाय, सगळ्यान आसाय. देव नातुलो जागो ना. आनी देव आमचें मागणें आयकता. किर्तन 100 काल एक 2 वळी मात्र तुमचे पासत वाचता. किर्तन 100 कितें म्हणटा. आस्कार वळ 100, किर्तन 100 वळ 100. आस्कार सुस्कार सोडून हांव तोकोन गेलां.
रातीच्यो राती रोडोन रोडोन हांव म्हजें उशें भिजयतां, दुखांनी म्हजी काट उपयोंक लायतां, खंतीन म्हजे दोळे पुरोवन गेल्यात, म्हज्या दुस्माना वरवीं म्हजी दिश्ट मंद जाल्या, आनी निमाणें म्हणटा सर्वेस्परा तूं म्हज्या कुमकेक ये. किर्तन जुदेवांक दुसऱ्यांक कितेंच मागण्याचें पुस्तक नातलें, तांकां दुसरो पवित्र पुस्तक तांचे कडेन सगळें नातलें, किर्तनां मात्र आसलीं, आनी सक्कड किर्तनांकच नांवच मागण्याचें पुस्तक. दिसाक एक वाचलें जाल्यार एक किर्तन एका वर्सान 2 पटी सगळीं वाचून जातात. सगळीं मागणीच मनशान देवा लागीं उलोवचें, ही एक उडास आसूं दी. आनी मागूंक आमकां जेजू एक आदर्श, हें उडास दवरूंक जाय. हर एका संदर्भाचेर आनी हर एका वेळाचेर जेजून सकाळीं पांत्यार मागलां इल्लेशें. आमकां एक आपोवणें, सकाळीं उठल्या कोडलें आमी हांगासर आसलीं ल्हान आसतना मम्मीक मागणें कर थंय रावोंक वेळ नातलो म्हळ्यार उजो फुंकूंक आहलो न्हय. त्या भायर पावसान पुरा लांकूड जिवेंत आसतालें अर्दें, तिणें फुंकून फुंकून उजो केल्लो. मागणें सुरू करन आमच्या बापा आमोरी सुरू करून तिरांच्या कुडा येताली. तुमची मालगडी तशेंच आसतली. पूण आतां तें सकाळींचें मागणें येयलें चड जावन अशें मस्त कडेन बंद जालां. तरी एक सांजेर म्हणी मोगाच्यान आमी सांगाता येजय, थोडो वेळ सांगाता आमी येजय. मस्त कुटुंबांनी मागणें आसा, देवाक अर्गां दिवया आमी. जेजून सकाळीं मागलां, दनपारां ताका वेळ मेळटना इल्लेशें मागलां. कामांत कितलो राटावळी आसल्यार तरी पूण सांजेर गेलो, थोडे पूण रातीक गेलो. तें मात न्ही, हर एका संदर्भाचेर सिसांक विंचताना ताणें सगळी रात मागणें केलें म्हणटा. आमकां एक आपोवणें हें, खंयचेंय एक काम करता आसतना जावं दी भुरग्यांक एक इस्काला घालूंका, ह्या भुरग्यांक एक सैरीक पळोवंका, ह्या कलें एक नवें काम सुरू करूंक आसा, ह्या एक वस्तू हाडूंक आसा, ह्या कितें एक घर बांदूंक आसा, ह्या एक जागो बांदूंक आसा, ह्या कांय एक ल्हानसो नग करूंक आसा, ह्या आमी एक ल्हानशें मागणें करया. जेजून सिसांक विंचताना मागणें केलें. सिसांक धाडटनाय तो मागता, देवा हांकां राख आनी सांबाळ. पाटी आयल्या मागीर परतून म्हणटा या आमी एका वरे विंगड सुवातेक या, इल्लोसो वेळ बसया. वरे विंगड सुवाते म्हळ्यार पिकनिकाक या म्हणून न्ही, आमी इल्लो वेळ बसया, अर्गां दिवया देवाक. उंडो 5000 लोकांक अजाप करता आसतनाय थंयसर स्पेसिफिकली बरयलां, ताणें सर्गाक दीस लावन मागलें. लाजराक भायर हाडच्या वेळार सर्गाक दीस लावन जेजू पयलें मागणें करता. लाजर भायर ये म्हणालो, कितें मागलें कितें सांगलें तें जालें. कश्ट आसात मुखार म्हूण समजून घेवन जेसेमनी मोळ्यांत मागतें आसा, इवन कुर्सार जेजू मागतें आसा. भाव भयण्यानो, कसलें एक आदर्श आमकां. मोरी तिच्या ल्हानशा प्रायाचेर, 13 वर्सांची तिची प्राय, तिका तिच्या आवयन आनी बापायन मागणें शिकयलें. बऱ्या कुटुंबांतली ती, देखून तिणेंय मागणें केलें. आमकां एक आपोवणें,